जेजू म्हणटा कोणी म्हजीशी आयलो जाल्यार म्हाका धाडला त्या म्हज्या बापान ताका म्हजीशी ओडून हाडला देखूनच तो म्हजीशी येवंक शकता. असल्या मनशाक हांव निमाणे दिसा नव्यान जिवंत करतलो. ती सगळीं देवाक शिकयलेली मनशां जातलीं अशें प्रवाद्यांच्या बरोवप्यांनी मेळटा. जी कोण बापाचें आयकतात आनी शिकतात ती सगळीं म्हजीशी येतात. कोणें बापाक देखला म्हूण न्हय, पूण जो देवात हांव आयला ताणें मात बापाक देखला. हांव तुमकां सच सांगता, जो कोण विस्वास ठेवता ताका सासणाचें जिवीत मेळटा. हांव जिविताचो उंडो. तुमच्या पुर्वजांनी अरण्यान माना केलो आनी ते मरून गेले, पूण हो आसा स्वर्गार थावन देवलोलो उंडो. कोणी तो खायत जाल्यार मरचो ना. हांव स्वर्गार थावन देवलोलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो सासणाक जियेता आनी संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव उंडो दितलो तो म्हजें मास. पळय बाबड्यानो, देवूच आमकां आपयता हे मिसाचे भेटेन वांटो घेवपाक. आनी मिसाचे भेटेन उंड्याच्या रुपान जेजू आमच्या काळजान येता. जेजू आपले मास दिता, आपुणूच आमकां दिता. आनी जेन्ना आमी जेजूक आमच्या काळजान घेता तेन्ना सासणाचें जिवीत आमकां मेळटा. आमच्या आत्म्याची भूक आमी मागता. जशे परी संवसारी भूक आमी मागता तेच परी आत्म्याची भूक मारूंक जाय. आनी आत्म्याची भूक मागता आमी मिसाचे भेटेन बोगर बोगर वांटो घेवया आनी जेजूक एक जावया.